श्री विठोबा देसाई, अध्यक्ष देवस्थान समिती, श्री मल्लिकार्जुन देवस्थान, श्रीस्थळ काणकोण गोवा। आज फाल्गुन वद्य षष्टी आणि आज आमची शिगम्याची जात्रा श्री मल्लिकार्जुन देव काणकोण श्रीस्थळ हे एक मोठे जागृत देवस्थान। ह्या देवस्थानाच्या अंडर पूर्ण काणकोणचो भाग तसोच कर्नाटकाचो कितलोसोच भाग हो ह्या देवाच्या अधिपत्या खाली येता। पयलीं ह्या देवाचें अधिपत्य आसलें आनी ताजो एक जो प्रांत आसलेलो त्या प्रांताचेर ह्या देवाचें राज्य आसलें, अधिराज्य। आनी ताजे नंतर मागीर कितें जालें, थोडो भाग ब्रिटिशां अंडर उरलो, थोडो भाग पुर्तुगीजां अंडर उरलो आनी ताजे नंतर जेन्ना स्वातंत्र्य जालें तेन्ना थोडो भाग कर्नाटकांत गेलो आनी थोडो भाग गोंयांत गेलो। आज हे काणकोण भागांतले देवाचे सगळे महाजन तशेंच कर्नाटका भागांतले कुळावी हांगाचे ग्रामस्थ आनी सगळे भक्तजन हांगा खूब मोठ्या संख्येन जमलेले आसात। कारण आज आमची शिगम्याची जात्रा जाता, ताका आमी षष्टीची जात्रा म्हणटात किंवा शिशारान्नी म्हणटात। श्री मल्लिकार्जुन देवाचे एक वेगळे आंग आसा, ताका आमी श्री अवतार पुरुष देव म्हणटात। ह्या अवतार पुरुष देवाचे मेळ असतात, शिगम्याचे मेळ कशे असतात तसे देवाचे मेळ असतात, 3 मेळ। आणि प्रत्येक मेळाक 2-2 तरंगां असतात, तांचे बरोबर भगत असता, तांचे बरोबर म्हाळशे असतात, तांचे बरोबर देवाचे गडे असतात, वाजोवपी असतात आणि इतर सेवेकरी असतात। आणि अशे हे 3 मेळांचे म्हणजे 6 तरंगां आणि तांचो सगळो लवाजमा हो 2 म्हयने जाले आमच्या काणकोण भागांत, कर्नाटका भागांत हांगा संचार करता आणि देवाक आपलो कौल प्रसाद दिता। पयलीं कर्नाटकाक होन्नावर पर्यंत वचून देवानी त्या जाग्यार तांच्यो ज्यो गरवयो आसात मुळस्थानाच्यो, त्या गरवयांचेर वचून त्या लोकांक अवतार करून कौल दिलो, तळय दिल्यो आनी आशिर्वाद दिले। हाजे नंतर आतां 15-20 दीस जाले ही तरंगां हे देवाचे मेळ हो अवतार पुरुष हांगा काणकोण भागांत ताजो संचार चालू आसा। काणकोणाक आमच्या श्री मल्लिकार्जुन देवाचे 2 भावकी आसात, एक किनळेकर आनी दुसरी नगरसेकर।
ह्या दोन्ही भावक्यांच्यो वेगवेगळ्यो गरवय आसात. गरवय म्हणजे कुटुंबाची प्रमुख जागा, मूळ स्थान. आणि त्या जाग्यार मूळ देव आसता, मूळ पुरुश आसता. थंय ही तरंग वतात आणि थंय तांचे विशिश्ट तिथी प्रमाणे तांचे अवतार जातात. अवतार म्हणजे देवाचो अवसर. ह्या तरंगाचेर आणि त्या भक्ताचेर देवाचो अवसर येता आणि थंय तो अवतार जावन ताजे नंतर लोकांक कौल प्रसाद दितात आणि आशिर्वाद दितात. हे सगळे अवतार जावन आज तिनूय मेळांचे देव परत एकट्यान जावन हांगा ह्या शिगम्याच्या जात्रेची सांगता करपाक आयल्यात. आणि आज हांगा मोठ्या प्रमाणात कमीत कमी 15,000 लोक हांगा उपस्थित आसात. गोंयचे लोक, गोंयच्या भायले लोक, काणकोणचे लोक सगळे मेळून लोकांनी हांच्या उपस्थितीक आज हांगा मोठ्या प्रमाणात हो उत्सव घडोवन आयिल्लो आसा. आयचो जो खासियत अशी आसा की आयची ह्या शिगम्याच्या जात्रेक आमी जाका शिरशारान्नी म्हणटात तो उत्सव आज हांगा मनयलो गेलो. शिरशारान्नी म्हणजे एक पयलीं साकून एक आख्यायिका आसा की 3 मनशांची शिरां तांच्या धडा पासून वेगळी करून ताजी चूल करताले आणि ताचेर देवाचें अन्न शिजयताले, देवाचे चोरू शिजयताले आणि ताजे नंतर अवतार जावन सगळ्या लोकांक कौल प्रसाद दितालो. आज ही शिरां त्या धडा पासून वेगळी करनात, पूण जे 3 आमचे जे भगत असतात त्या 3 भक्तांक थंय सकयल जमनीर न्हिदयले वता आणि तांच्या तकलेचेर आयदन दवरून सकयल अग्नी करून ते आमी देवाचें अन्न शिजयतात. आणि ताजे नंतर एक भक्ताक खरवत म्हणटा तो विधी करतात आणि तातूंतल्यान ताच्या तकलेचें जें कितें रक्त येता तें रक्त तातूंत घालून मिसळून तो प्रसाद थंय शिंवरलो वता. असो हो चित्त थरारक प्रकार हांगा काणकोणाक घडटा जाता आणि हो दर 3 वर्सांनी जाता. अंदू शिशारान्नी जाला, फुडल्या वर्साक जावचें ना. फुडल्या वर्साक असोच आनी एक चित्त थरारक प्रकार विधी जातलो, ताका आमी वीर मेळा म्हणटात आणि ताजे नंतर परत मागीर 3रे वर्साक परत शिशारान्नी जातल्यो. ही प्रथा कित्येक वर्षानुवर्षे चालू आसा आणि ह्या प्रथेक जें कितें सांबाळपा जाय, परंपरेन ज्यो कितें रुढी पाळपा जाय त्यो सगळ्यो पाळून आणि हातूंत ज्या लोकांचो सहभाग आसा त्या सगळ्या लोकांनी हें सगळें पथ्य पाळून, सगळ्यो विधी पाळून हें बरे भशेन केल्लें वता. आणि तें समजा जर बरे भशेन केलें, यशस्वी जर जालें जाल्यार तातूंतल्यान देवाचे आशिर्वाद हे सगळ्या लोकांक मेळटात. आणि हाजें महत्व आमकां काणकोणकारांक तशेंच आमच्या कर्नाटका भागांत आशिल्ले आमचे भाव, कुळावी भाव, तांकां सगळ्यांक हाजें महत्व खबर आसा. आणि आतां हळू हळू मिडिया वयल्यान आनीक लोकांच्या जागृतायेक लागून ह्या उत्सवाची महत्ता सगळ्या गोंयभर जाल्ली आसा आणि त्या खातीर हांगा लोक येत आसात. आज पर्यंत आमच्या पुर्वजांनी ज्यो प्रथा पाळ्ळ्यो, पुर्वजांनी जी पथ्यां पाळ्ळीं, पुर्वजांनी ज्या श्रद्धेन आणि भक्तीन हे उत्सव मनयले, ती श्रद्धा आमी सांबाळून दवरली आसा आणि हाजे फुडें आमी ती दवरपाचो प्रयत्न करतले. आणि त्याच प्रमाणे त्याच जबाबदारीन आणि त्याच कर्तव्य दृश्टीन आमी हें हाजे फुडें चलयतले. आणि देवाची जी शक्ती आसा ती आमकां मूर्त स्वरुपांत, आमकां आशिर्वाद रुपान आमच्या सगळ्या लोकांक मेळून सगळ्या लोकांचें कल्याण जावपा खातीर आमी प्रयत्न करतले. देव बरें करूं.